Hello friends, good evening and welcome back to my YouTube channel. सगळीं कशें आहाय? समज तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण आनी हांव ह्या बरो थंय. आनी आतां जालें 2.5 जालें आनी आतां आतां उठला आनी आतां भायर सरता कामाक. सो आज म्हाका काम आहा आनी आज तुमकां सांगपा म्हणल्यार आज आमी भात उकडलो ना, आमी सांगता उकडले तें पुरो खंय मागीर उकडया कित्याक सामकें आसा टायर्डनस सामकें चड जालां, ती मातशें जार जालो. सो ताका लागून आनी आनी उकडनाय, तें मागीर उकडपा दवरलां. बट आतां आमी सगळीं टोटल बाण उकडलें ती 22 उकडलें. आतां ती उकडलें सुकयलें, आज तें लास्ट सुकलां तें ती कोडी मागीर भितर घातून कित्याक आतां कामां वचपाचो आनी मागीर ती व्हरपा तें भात करपा, भात करपा तांदूळ करपा. सो आतां हांव वयता तें कामां वयता आनी दाखयता तुमकां आज खंय आहा तो. आनी आज हांव वयता बेश्टें नॉर्मल कामां आमी गेल्या. आज फोटो शूट ना म्हाका, शुटा वचना, बेश्टो कामां वयता. सो हांव शूट ना जाल्यार हांव बेश्टो कामां वयता. सो दाखयता तुमकां आज खंय आहाय तें. सो चोया आतां हांव बायक स्टार्ट मारता आनी वयता. सो ते आतां जालां रेडी आनी ते बायक मारता ती स्टार्ट. आतां ते बायक मारले आतां स्टार्ट. सो मातशें आतां ते सकाळीं स्टार्ट मारून ना ती, सो ताका लागून आतां मातशें स्टार्ट मारून दवरल्या, मातशें स्टार्ट मारून रावता एक 2 ते 3 मिनटां आनी मागीर वयतलो. आनी सांगला म्हणल्यार आतां म्हणटलें हेल्मेट ना म्हणून म्हाका आज हेल्मेट ना, बट हांव बायक मुगेली आज हिंगसान थिंगा लागीं लायक जस्ट 1 किलोमिटर असो वचपा जाय म्हाका. थिंगसान बायक धरता मुगेली आनी हांव आनी मागीर म्हजे बारबोर एकलो मुगे फ्रेंड आहा थंय, आमी दोगांय बारबोर वयता. सो ताका लागून मुगे बायक थिंगा दवरतालो, ताका लागून हेल्मेट कॅरी करून हांव कित्याक म्हाका मागीर थिंगा मुगे मागीर हेल्मेट दवरपा मेळना. सो ताका लागून आनी तेगले म्हाका खंय दवरपा मेळना, थिंगा मागीर मातशें रिस्क जाता कित्याक व्हरो तो कित्याक लागून. सो ताका लागून हेल्मेट ऑन ना. सो बायक हांव मुगेली हांव पयस व्हरना. सो हांवें जस्ट थिंगसान 1 किलोमिटर वयतलो, बायक मुगे थिंग दवरतलो आनी थिंगसान मागीर ते मुगेले हांव फ्रेंडा बारा वयतलो. सो स्टार्ट मारून दवरल्या आनी तुमकां पासून जायत पाट सांगता बायक स्टार्ट मारून मातशें तशें रावाय म्हूण, कित्याक ती ऑयल देंवलो आसत न्ही ताका लागून मातशें वयर चडपा लागून ऑयल. आतां इवन आमी पासून चोय, आमी पासून आतां सकाळीं उठोल म्हणटरी आमकां धापकू धांव म्हळ्यार आमकां कांय जायना थंय धांवपाक. उठोन धापकू बेडयेलो उठोन धांवपा जाय म्हळ्यार आमकां जायना. आनी सो तशें सेम बायकाकूय जाता, इस्टार मात धापकूय स्पीड मारून वचना कांय, मातशें ते टायम जाय मातशें गरम जावपा इंजीन. सो ताका लागून मातशें स्टार्ट मारून दवरपा पडटा सदां. सो आतां स्टार्ट मारून दवरलें, सो आनी 1 मिनट रावता आनी मागीर वयता आनी मागीर मुखार मागीर. सो ते आतां पावला मायणा आनी म्हगे फ्रेंडान म्हाका सांगपा लागलो तूं समजा मायणे खंय. सो ताका लागून म्हाका समजा मायणा येवपा पडलें. आतां आतां मायणा आहा ते थिट्या कडेन आनी ते सायड इगोज ते थिंगा आनी ते टिटो सद्या ताका रावता हांव थंय चोया केदो येता तो म्हणटरी मागीर तेजे बाराबर वयता. पावलोले कांदोलीम आनी कांदोलीम म्हाजें आसलोलें फेस्टिवल फेत आसलोलें. सो थिंगा आमी आज हांव थिंगा गेल्लो आनी हांव गेल्लो तेजे बारबोर आमगेलें बेंडा बारबोर कोणा खबर ना तांकां सांगता हांव क्लेजसा बारबू कामां आसता लायक ड्रम सेटिंगा बी तेश कोन्न. सो थिंग मुगे सेटअप बी जायना तें मातशें हांव विडियो काडटालो हिंगा. मागीर मातशें म्हाका हे पावपाक लेट जाल्लो हिंगा, सो ताका लागून हांवें मातशें वगत काडलो हिंगा. आनी तेंगेले आसलेल्यो लायक कितें तरी आसलो तेंगेले लॉटरी तें आसलो तेंगेलें अशें करून डेकोरेशन केलां. टायम जाला 2:45 जाले आनी आतां आतां घर पावला हितू लेट. आनी आतां वयता सोमतो न्हांवपाक, न्हांवता सोमतो न्हिदोता आनी हो विडियो हिंगा काबार करता. हांव समजता तुमकां विडियो लायक जाला आसतो म्हूण, कित्याक आयज विडियो मातशें ल्हान जाला. सो हांव ट्राय करता डेली घालपाक. सो समज तुमकां लायक जाला आसतो म्हूण. आनी जर तर तुमकां विडियो लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक करात, चॅनलाचेर प्लीज सबस्क्रायब करात. सो मेळया next video, till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night.